सध्याच्या सरकारान भलायकी बरी ना म्हूण सद्याक कामांतल्यान सुटी काडून राज्यात व्यवस्थित कारभार चलपाक दिवचो ना तर पुराय सरकाराकूच राज्यपालान सुसेग दिवन सरकारांतल्यान काडून उडोवचे म्हूण आपाचे निमंत्रक एल्विस गोमसान मागणी केल्या। RDX खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिगेज। गोंय सरकारा भितर खूब जाण दुयेंत पडपाक लागल्यात आनीक आम आदमी पार्टी तांकां सगळ्यांक बरें उणयता, बेगीन बरें जावचें कित्याक लोकांक तांची गरज। सीक कोणूय पडूंक शकता। गव्हर्नमेंट सर्वंट सीक पडटा तेन्ना एक प्रथा आसता की सीक लीव म्हणून आसता आनीक दोतोर जेन्ना सर्टिफिकेट दिता तेन्ना गव्हर्नमेंट सर्वंट सीक लिव्हीचेर वता, कितले दीस तो दोतोर बरोवन दिता। तर आज लोकांची मागणी आसा की सरकार चलना, खुबशे सीक पडल्या, तर ताणें अशी सीक लीव घालून सीक लिव्हीर वचचे ना जाल्यार गव्हर्नरान तांकां कायमचे सीक लिव्हीर धाडचे। बरें जाल्या उपरांत मागीर पळोवंक शकता। सरकार चलना हें आज आनीक एक उदाहरण जे मुखार आयलां की भुरग्यांक LDC आनी डेटा एंट्री ऑपरेटर्स म्हणून घेतलेले तांकां काडले म्हणटात। काडले कित्याक काडले तें बरें आहा, सरकारा कडेन कारण आसतलें कितें तरी, पूण रिटायर जाल्ले जाणट्यांक आम आदमी पार्टीन पयलींच हो विशय घेतलेलो। रिटायर जाल्ले कितले ग्रँडफादर्स, ग्रँडपा, ग्रँडमा कितले आसा ते तांकां खबर ना म्हणून आमी एक आव्हान दिल्लें तांकां। आज पर्यंत कोणाचो जबाब ना। कितले ग्रँडफादर्स आनी ग्रँडमदर्स आज सरकारान आसा ती सरकाराकूच खबर ना। कितले दीस अशें चलतलें? म्हायती आमकां मेळ्ळ्या ते भशेन एक असो व्यक्ती 15 वर्सां जालीं रिटायर जावन तो आजून सरकारान आसा। कांय 10 वर्सां आसा, कांय 8 वर्सां आसा, कांय 5 वर्सां आसा। तुमकां भुरग्यांक फुडार दिवपाचो ना आनी ह्या जाणट्यांकूच पोसपाचें आसा आनी तांची नांवां काय तुमी जाहीर करचे ना कित्याक ते सगळे तुमचे सोयरे आनी तांकांय रिटायर जाल्या उपरांत मागीर एक्सटेन्शनाक ट्राय करपाक बऱ्याक पडटलें। एक उदाहरण म्हणल्यार आमी पयर सांगलें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जो 22 वर्सां लोकांक त्रासान घालता लायट बंद करून, तांचो चीफ इलेक्ट्रिकल इंजिनियर सद्याक एक्सटेन्शनाचेर आसा। ताका आनीक एक्सटेन्शन दिवन एका बायल मनशेक जाका हें पद मेळपाक जाय चीफ इलेक्ट्रिकल इंजिनियर गोंयची ती, तिका ब्लॉक करपा खातीर आनीक एक वर्स एक्सटेन्शन दिवपाचो प्रयत्न चल्ला अशें कळून येता। आम आदमी पार्टी डिमांड करता की असले करूं नये। सगळ्यांक प्रॉस्पेक्ट आसता, ते तांकां जें पद मेळपाक जाय तें दिवचें। डबल प्रमोशनूय सरकारान आतां एक प्रयत्न चल्ला अशें आमकां गोवा गव्हर्नमेंट एम्प्लॉईज असोसिएशनूच सांगता। डबल प्रमोशन आज जो LDC आसा ताका UDC करिनासतना वयर आनीक पदार चडोवपाचो एक प्रयत्न चल्ला। परत सोयरेच आसा, सोयऱ्यांक हेल्प करपा खातीर हो प्रयत्न चल्ला एका डिपार्टमेंटान, ताचेर आमी डिटेल मागयल्ली आसा। इतलें सांगून आमी आयज गोंयचे यूथ जे आसा, तरुण पिढी, तांकां एक आव्हान करता की तुमी हें सगळें पळोवन ओगी बसचे न्हू। हे जे सरकार आयल्या आनी इवन ऑपोजिशन तेय ओगी आसा कित्याक तांकां फायदो आसा तातूंतल्यान। हे तुमचें बरेपण कोण पळयना, ताका लागून आज वेळ आयला की तुमी तरी फुडाकार घेवन भायर सरून एक लिडरशीप दाखोवन हें सगळ्यांक बदलपाची वेळ आयल्या। गव्हर्नमेंट सर्वंट जे आसा तेय बी गव्हर्नमेंट सर्वंट, प्रधानमंत्री म्हणटा आपण मुखेल सेवक म्हणटा तो। तांकां जे गव्हर्नमेंट सर्वंटांक एप्लिकेबल आसता, अरे एक दुयेंत जाल्लो मनीस कसो काम करूंक शकता? तुमचेच भलायके खातीर आमी म्हणटा तुमी रेस्ट घेया, दुसऱ्या कडेन चार्ज दिया आनी तुमचे कडेन जर मनीस ना आनी तुमी जर कोणाक पातयना चार्ज दिवपाक जाल्यार तुमकां गव्हर्नरान मदीं पडून कायमचे सीक लिव्हीर धाडचे पडटले। ही आमची मागणी। मेमोरंडम बी कितें दितले गव्हर्नराक? गव्हर्नमेंटाक आनी मेमोरंडम दिवपाक गव्हर्नमेंट आसा तरी खंय? कोण गव्हर्नमेंट आज लोकांक कळना। गव्हर्नराक हे इतलें तरी कळपाक जाय। गव्हर्नराक आनी काम तरी कितें आसा? गव्हर्नराक इतलें कळना की सगळें राज्य सगळें ठप जाल्लें आसा।